ट्रायबल कम्युनिटीचेर ह्या आदिवासी समुदायाचेर डॉक्युमेंटेशन म्हणटा तें अजिबात जालना। ही पद्दती ज्यो आसा त्यो आयच्या पिळगेक कांयच खबर ना आणि तें डॉक्युमेंटेशन जावपाक सामकेंच गरजेचें आसा। म्हणजे आमची ही ट्रेडिशनल नॉलेज पुराय ना जातली। हे जे ट्रायबलाचे कल्चर आसा कितलें इको फ्रेंडली आसा, ह्या कल्चराक आमची हिस्ट्री आसा, ह्या कल्चराक आमची वेगळी वळख आसा आणि ह्या कल्चरा भितर आमचें अस्तित्व आसा। नमस्कार, आमचे बरोबर आसात देविदास गांवकार, एसटी समाजाचे अभ्यासक। सर, तुमकां सरकाराक कित्याक सांगचें पडलें की एसटी समाजा बद्दल डॉक्युमेंटेशन करा म्हणून? कारण गोंय राज्यांतले जे आदिवासी लोक आसात तांकां 2003 ट्रायबल हो स्टेटस मेळ्ळो आणि 2003 ट्रायबल स्टेटस मेळ्ळे उपरांत कितल्याशा वर्सांनी मागीर म्हणटा तशें ट्रायबल डिपार्टमेंट जालें। पूण ट्रायबल डिपार्टमेंट जाले उपरांत आज पर्यंत ह्या डिपार्टमेंटांतल्यान ट्रायबल कम्युनिटीचेर ह्या आदिवासी समुदायाचेर डॉक्युमेंटेशन म्हणटा तें अजिबात जालना आणि तें खऱ्या अर्थान जावंक जाय आणि तें खूब म्हत्वाचें आसा। कारण इतल्या खातीरच की ट्रायबल म्हणजेच कोण, जेंकां भारताच्या राजघटनेक शेड्यूल्ड ट्रायब म्हणजे तेका एसटी म्हणून ही कॅटेगरी दिला, जाल्यार ह्या ट्रायबल समाजाक नेटिव्ह म्हणटा किंवा एबओरिजिन अशें म्हणटा किंवा मूळ निवासी अशें म्हणटा। आता हे मूळ निवासी म्हणजे कोण, ह्या धर्तरे वयले सगळ्यान जर मनीस जात कोण आसत जाल्यार ते आदिवासी समुदाय। आणि जेन्ना हो जो आदिवासी समुदाय आसा तो जेन्ना जडण घडण जाता आणि तांच्यांनी त्या त्या परिस्थितीक मात करपा खातीर ज्यो ज्यो गजाली केल्यो आणि तातूंतल्यान खुबशे वेगवेगळे गजाली डेव्हलपमेंटाच्यो केल्यो, त्यो गजाल्यो खरें म्हटल्यार सामाजीक आणि इतिहासीक दृश्टिकोनांतल्यान खूब खूब म्हत्वाचे आसा। कारण हो जेन्ना अभ्यास जातलो तेन्ना येणारे जे नवे जनरेशन आसा तांकां कळटलें की सुरवातेच्या काळाक जो मनशाचो जडण घडण जाल्लो कसो काळ आशिल्लो, जाका आमी आधुनीक पाषाण युग म्हणटा किंवा सुरवातेचे युग म्हणटा, ह्यो सगळ्यो गजाल्यो ज्यो आसा तांकां त्यो सिस्टमॅटीक कळटल्यो। आता गोंयचो जर विचार केलो, जे गोंयाक आसा जे आदिवासी समुदाय म्हणून आसा तांकां गावडा, कुळमी आणि वेळीप अशे 3 नांवांनी वळखता आणि हे 3 नांवांनी वळखता आसतना हांचो जर प्रामुख्यान जर फक्त एग्रीकल्चर ह्या एंगलांतल्यान विचार केलो जाल्यार पुरण शेत आसा, खाजण शेत आसा, त्याच बरोबर कुमेरी कल्टिवेशन आसा। आणि खाजण शेत करता आसतना तांच्यांनी मानस नांवाची जी सिस्टम डेव्हलप केली ती तर अजापाची गजाल। कारण ही अजापाची गजाल म्हळ्यार कशी आसा की खुबश्या वेळाचेर भरतेच्या वेळाचेर उदक, खारें उदक दर्यांतले भितर येतालें आणि मागीर सुकतेचेर तें परत दर्या वयतालें। म्हणजे ज्या जमनीचेर खारें उदक भितर सरतालें पळय ती जमीन खारट जाता आणि थंयसर शेत लागपाक शकना। म्हणजे त्या टायमाचेर दर्यो हांच्यांनी बांद घालून आडयलो कोणी आदिवासी समुदायान आणि तो दर्यो आडयल्या उपरांत जालें कितें, दोंगरा वयल्यान जे पावस पडले उपरांत उदक आणि न्हंयचें उदक, झऱ्याचें उदक ब्लॉक जावपाक लागलें, म्हणजे धरण टायप जालें, म्हणजे उदक फुगून प्रॉब्लेम जावपाक लागलो। त्या टायमाचेर तांच्यांनी अशी एक आयडिया काडली, त्या बांदाक एक व्हडली गेट बसयली आणि ती गेट अशी दर्यांतल्यान जेन्ना पाळाचें उदक येलें भरतेचेर त्या वेळाचेर ती गेट बंद जाताली आणि दोंगरा वयल्यान उदक देंवलें की ती ऑटोमॅटीक ओपन जाताली, जाका मानसी सिस्टम म्हणटा। ती सिस्टम डेव्हलप केली आणि तातूंतल्यान आनीक खुबश्यो गजाली डेव्हलप जाल्यो। म्हणजे हें खाजण शेत, पुरण शेत आणि कुमेरी कल्टिवेशन ही पद्दती ज्यो आसा त्यो आयच्या पिळगेक कांयच खबर ना आणि तें डॉक्युमेंटेशन जावपाक सामकेंच गरजेचें आसा। आणि तें जेन्ना डॉक्युमेंटेशन जातलें तेन्नाच ताजें सोशियो इकॉनॉमिकली किंवा सोशियो आनीक हिस्टोरिकल किंवा त्याच बरोबर ताजेर बेस्ड ऑन म्हणटा तें वेगवेगळे रिसर्च जातलें। पूण दुर्दैव अशें की हें जर बेजीक जर डॉक्युमेंटेशन ना जाल्यार सामको मोठो प्रॉब्लेम जातलो। दुसरी गजाल म्हळ्यार आयज पुरण शेत जें आसा तें टोटल सोंपलें आणि गोवा युनिवर्सिटीचे आमचे प्रकाश पर्येकर आसा त्या मनशान पुरण शेत जें आसा परत रिनोवेट केलां। आतां ती कितलें तो एकटो रिनोवेट करतलो, पूण ही सिस्टम एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक तरी डॉक्युमेंट जावन उरपाक जाय आशिल्ली, पूण ती थंय सुद्दां ना। म्हणजे आमची ही ट्रेडिशनल नॉलेज पुराय ना जातली। ती सांबाळपा खातीर आमकां डॉक्युमेंटेशन करपाची गरज आसा आणि आज पर्यंत ह्या डिपार्टमेंटांतल्यान कांयच डॉक्युमेंटेशनाची गजाल जाली ना, एक सुद्दां पान हाल्लें ना। म्हणून सरकाराक म्हाका बरोवन दिवचें पडलें की डॉक्युमेंटेशन करपाक जाय आणि अशे पद्दतीन करा, हें करा तें करा म्हणून। तुम्ही 2 फाटी विदेशी दौरे केले, तुमकां आमंत्रण आशिल्लें,
हाचे बद्दल कितें कळ्ळें? सगळ्यात पयलें म्हटल्यार हांव एक फावटी ऑस्ट्रेलिया गेलो आनी ताजे नंतर हांव पॅरीस गेलो. जालें कितें की कोइन्सिडेंटली म्हणटा तसो 2007 ह्या वर्साक हांव झारखंड पावलो आनी झारखंड पावले कडेन म्हाका ट्रायबल्स कम्युनिटीचें डॉक्युमेंटेशन म्हळ्यार कितें किंवा मनशाच्या जडण घडणीची सिस्टम म्हळ्यार कितें ही ती जाणून घेवपाची इच्छा जाली आनी तेजें म्हाका इम्पोर्टन्स कळ्ळें. जेन्ना हांव गोंया आयलो तेद्या वेळाचेर हांवें ट्रायबल कम्युनिटीचेर अभ्यास करपाक सुरवात केली आनी म्हज्या पद्दतीन आज पर्यंत हांव म्हजो अभ्यास चालूच आसा. आनीक हो जेन्ना अभ्यास चालू करता करता तेद्या वेळाचेर कितें जालें की ऑस्ट्रेलियेक हांगासर एक NGO जो ट्रायबलाचेर डॉक्युमेंटेशन करतालो ताचेर काम करतालो स्टडी करतालो तांकां कळ्ळें की हांव अशें काम करता म्हणून आनीक तांकां कळ्ळे उपरांत ते थंयसरल्यान सोदी सोदीत इंडिया आयले. इंडिया साकून ते सगळ्यान पयलीं मागीर हांगा मंगळूर आयले. मंगळूर साकून ते परत सोदीत सोदीत हांगा पावले गोंयाक पावले आनी मागीर म्हजे कडेन पावले. आनी तेद्या वेळाचेर तांच्यांनी सांगलें की आमी जे ट्रायबल्स कम्युनिटी आसा किंवा मार्जिनलायज कम्युनिटी आसा किंवा जी सामकी राना कडेन लागीं कम्युनिटी आसा तांच्या कल्चराचेर फोकलोराचेर आमी स्टडी करता म्हणून. आनी मागीर ते सांगपाक लागले आमकां गोंयाक जे बायलांचो एखादो फोकलोर आसा ताचेर स्टडी करपाक जाय. आनी ताज्या वेळाचेर हांवें सांगलें ट्रायबल कम्युनिटीचो जो धालो आसा त्या धालोचेर आमी केपें आंबावली हांगासर ह्या गांवांतली स्टडी केली आनी स्टडी केल्या उपरांत मागीर सगळें डॉक्युमेंटेशन केलें. डॉक्युमेंटेशन करून मागीर तें हांगा ऑस्ट्रेलियेक कॅरेज वर्क म्हणटा थंय जें ऑस्ट्रेलियेचें सगळ्यान व्हडलें आर्ट सेंटर आसा थंयसर प्रेजेंटेशन जावपा आशिल्लें आनी थंयसर तें जालें प्रेजेंटेशन जालें आनी त्या वेळाचेर तांच्यांनी म्हाका सुद्दां वयलो आनी मागीर एक पब्लीक मिटींग आनी एक पब्लीक स्पिकींग जालें इंटरेक्शन जालें ज्या वेळाचेर वेगवेगळे तरेचे एक्सपर्ट लोक आशिल्ले. पूण जेन्ना हांव थंयसर गेलो तेद्या वेळाचेर कळ्ळें की हें जें ट्रायबलाचें कल्चर आसा कितलें इको फ्रेंडली आसा त्याच बरोबर कितलें हें जमनी कडेन सामकें लागींचें आसा आनी हें राखून दवरप कितें म्हत्वाचें आसा. कारण ह्या कल्चराक आमची हिस्ट्री आसा ह्या कल्चराक आमची वेगळी वळख आसा आनी ह्या कल्चरा भितर आमचें अस्तित्व आसा तें आमकां सांबाळपाक जाय हें थंय कळ्ळें. ताजे उपरांत हो प्रोजेक्ट इतलो बरो जालो की ह्या प्रोजेक्टाचेर बेस्ड धरून तांच्यांनी आनी एक प्रोजेक्ट आपल्या पॅरीस गव्हर्मेंटा कडेन तांच्यांनी रिप्रेजेंट केलें म्हणजे जे आफ्रिकन कंट्री आशिल्ले आनी त्या कंट्रीन तांकां परत सँक्शन केलो प्रोजेक्ट आनी तेद्या वेळाचेर आमी मागीर सेकंडली काणकोण केपें आनी सांगे ह्या 3 तालुक्यान जावपी धिल्लो नांवाचें फेस्टिवल आसा त्या फेस्टिवलाचेर आमी डॉक्युमेंटेशन केलें. आनी हो जो धिल्लो फेस्टिवल म्हळ्यार कितें की धिल्लो म्हणजेच पृथ्वी ह्या पृथ्वी कडेन संबंद सादप कसो संबंद आसा आमचो आनी त्याच बरोबर नेचरा कडेन कसो संबंद आसा हाजेर हो फेस्टिवल जाता. आनी ह्या फेस्टिवलाक जी आमी वेगवेगळी गाणी म्हणटात त्या गाण्याचो रिदम आसा तो रिदम फोकस करून हो अभ्यास आशिल्लो. आनी जे वेळाचेर हो परत सगळो प्रोजेक्ट पॅरीस हांगासर प्रेजेंट जालो तेद्या वेळाचेर थंयसर त्याच सायंटिस्टांनी दुसरे वाटेन जो आमचो दर्यो आसा दर्याक 6 किलोमिटर भितर तांच्यांनी एक डिवायस घातलो आनी जे टॅक्टोनिक्स जे जॉग्राफीचे प्लेट्स आसता ते फिरत आसता मुवमेंट जायत आसता आनी ते केन्ना केन्ना मुवमेंट जाता तेन्ना मागीर खंय भुकंप जाता किंवा ज्वालामुखी जाता तो जो आवाज कसो आसता आनी तो आवाज आनी ह्या ट्रायबल कम्युनिटीच्या फोकलोराचो जो दिल्ल्या वेळार खेळटा त्या गाण्याचो रिदम कसो आसा तो मॅच करपाची स्टडी जी आमी केन्ना हांगासर कल्पनाच करपाक शकना जी आमी केन्ना अशें चिंतोकूच ना अशा इतल्या लेवलाची ते स्टडी करता. आनी ती स्टडी केल्या उपरांत थंयसर प्रूव जालें की हो जो रिदम आनी तो नेचराचो तो आवाज आसा तो जवळ जवळ 50% सुमार मॅच आसा. आनी जशें मनशाक पल्स आसता बिट्स आसता म्हणजे हार्टबीट आसता तशें पृथ्वीक सुद्दां हार्टबीट आसता हें थंय प्रूव जालें. आनी हें सगळें प्रूव जाल्या उपरांत त्या सायंटिस्टाक जो चीफ सायंटिस्ट आशिल्लो ताका नासा जी आसा आमची जी स्पेस एजन्सी म्हणून काम करता तांच्यांनी ताजे कडेन आतां कोऑर्डिनेशन करून फुडली स्टेप स्टडीची ते आतां विचार करपाक लागल्या. ही म्हजे खातीर तरी अभिमानाची गजाल कारण खोतिगांव सारकें रावप आनी म्हजो जो सातत्यान अभ्यास आशिल्लो त्या अभ्यासाक एक सक्सेस अशें म्हाका तर दिसता. आतां आमी पळयतात की एसटी समाज म्हणल्यार दोंगर शेतां आनी ह्या एसटी समाजान कितलींशींच वर्सां हें सगळें सांबाळून दवरलें. पूण आयज एसटी समाजाक रिजर्वेशन दितली म्हणटात एसटी समाजाक वयर काडटले म्हणटात. पूण एक वाटेच्यान
एसटी समाजाक गांवच्या सायडी काडून सुद्दां रानांतल्यान सायडी काडपाक आनी एक प्लॅन बी तयार जाला की हे दोंगर सगळे सांबाळपा खातीर आमचे एसटी भाव आसा तांकां थंयच्यान भायर काडपाचे. ते कितपत योग्य आसा? हातूंक जर डायरेक्टली जर पळयलो न्ही जाल्यार तें अजिबात योग्य ना आनी तातूंत तें तथ्यय ना अशें दिसता. सगळ्यान मोठो प्रश्न की जे ट्रायबल लोक आसा, जे एसटी भाव आसा तांकां दोंगरा वयल्यान सायडीन काडटा. आतां कित्याक लागून काडटा ते तांचें रिजन आसा की रान सांबाळपाक म्हणून. म्हणजे तांकां काडलें जाल्यार रान सांबाळटले हेजो अर्थ असो जाता की ते लोक रान काबार करता. पूण आज पर्यंतचो जो इतिहास आसा ह्या इतिहासान जर पळयलें जाल्यार ही रानाक ते लोक जगले, ते लोक वाडले, कितलेशे पिळग्यो गेल्यो जाल्यार हें रान काबार जावं ना. पूण आतां ह्या एक 10-15 वर्साच्या काळांत जर पळयलें जाल्यार हें रान पुराय काबार जावंक लागलां खरें. पूण हें कित्याक काबार जावंक लागलां? ताजे फाटल्यान कारण कितें? ताजे फाटल्यान कितें कितें बारीक बारीक कारण आसा? वाटो खंयच्यो खंयच्यो आसा? हें केन्ना सावन एग्जॅक्ट सुरू जालें आनी तें काबार जाता जाल्यार कशो कितें ताचो प्रोसेस आसा ह्या सगळ्या गजालीचो अभ्यास जावंक जाय आनी अभ्यास जाल्या उपरांत मागीर ही स्टेप घेवपाक जाय. पूण हें आतां डायरेक्टली कायद्याचेर बोट दवरून जेन्ना स्टेप्स घेता हें टोटल चुकीचें आसा. कारण आमी जर कर्नाटकान गेले जाल्यार कर्नाटकाक आमी जी दांडेली वायल्ड लायफ सँच्युरी लागीं आसा थंय गेले जाल्यार थंयसर कितलेशे डीप 1-2 4-5 घरां आसा. प्लस थंयसर काली टायगर रिजर्व केला. थंयसर घरां आसा पूण त्या लोकांक अजून हालोवना. आतां बरें तुमकां हालोवपाक जाय म्हणलें जाल्यार थंयसरले जे लोक आसा तांच्यांनी कितलेशे पिळगे थंयसर जिवन काडलें, कितलेशेच वर्सां ते रावले, देव देवस्पण गांवठण तांच्यांनी वसयलें. आज थंयसरल्यान उठोवन तांकां त्या तरेचो सेटअप फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तांकां तो करून दिवंक शकता. कारण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक ट्रायबलाच्या कल्चराची मात्ती खबर ना. तांकां ABCD कांयच स्टडी ना, अजिबात तांच्यांनी स्टडी केल्ली ना. तांचे ट्रायबल कल्चर सोडून दी, ट्रायबल लोक आनी फॉरेस्ट रान आसा तांचो संबंद कसो आसता हाजें सुद्दां तांकां खबर ना. आतां त्या लोकांक समज काडलो, चल खोती गांवांतल्या लोकांक काडलो आनी काणकोण सिटी हाडून दवरलो किंवा आनी खंय मातसो अर्बन सेमी सिटी हाडून दवरलो. आतां ते लोक शेतां करपी आनी पोट भरपी थंयसरल्यान हाडले उपरांत त्या लोकांक त्यांचें कितलें सुमार 1000 स्क्वेअर मिटर शेत आसा किंवा 5000 स्क्वेअर मिटर शेत आसा. हांगासर ते शेताची जमीन दिवपाक शकता? शेताची जमीन दिली म्हणून जायना. तांकां तें शेत रोवपा खातीर झऱ्याचे किंवा न्हंयच्या उदकाचें प्रोविजन करचें पडटा. खारीज म्हणजे ताका आमी कालवो करचो पडटा. ती सिस्टम कशें करून दितले? तांकां उदक खंयचें हाडून दितले? म्हणजे थंयसरल्यान हांगासर हाडप आनी मागीर हे लोक खंय तरी कामां वचप म्हणजे लेबर तयार जातले. म्हणजे तांचें जें सस्टेनेबल जीवन कशें जगताले त्या गजालीचो अभ्यास नासतना हाडप मागीर त्या लोकांक त्या लोकांचें जें जगणें आसा तें कशें सिस्टमॅटीक करतले अर्थूच ना. आतां समज फाल्यां गव्हर्मेंटान सांगलें की आमी तांकां अशें करता तशें करता तशें करता म्हणून ह्या गव्हर्मेंटाचेर विश्वास दवरप कसो? खंयचें आसूं तें, काँग्रेस आसूं नाल्यार BJP आसूं दी, विश्वास दवरप कसो? आतां तुमी म्हणटले हांव अशें कित्याक म्हणटा, गोंय जेन्ना स्वातंत्र्य जालें त्या देवळाचेर भाऊसाहेब बांदोडकरान ह्याच लोकांक बऱ्याचशा जाणांक कुमेरीचे कांय प्लॉट दिले. त्या वेळाचेर ते कल्टिवेशन करताले. आजुनूय ते क्लियर कट तांकां बॉर्डर करून ताजे डॉक्युमेंट तांचे कडेन दिवना. आजुनूय कोणाचे वाट अशी आसा, कोणाची बॉर्डर हांगा आसा, कोण शेत थंय रोयता, सगळें कित्याचें कितें जावन पडलां. ताजे नंतर गव्हर्मेंटान 2005 फॉरेस्ट रायट एक्ट हाडलो. तो फॉरेस्ट रायट एक्ट म्हणजे कितें? जे ट्रायबल लोक ज्या रानाक जे कल्टिवेशन करता तांचो अधिकार तांकां उरचो, कारण फॉरेस्टान तांकां हॅरेसमेंट करचो ना म्हणून. पूण ह्या गव्हर्मेंटान कितें केलां, तुमी जितले काजू करता आनी कितें करता त्यो जमनी तुका दिता, म्हणजे जमनीचो अधिकारच दिता, अशा तरेचें मिसगायड केल्लें आसा. आनीक आतां हो कायदो जो आसा इतलो बॅकफायर जावपाक लागला. कोणाले बरेचश्यो 5,000 स्क्वेअर मिटर काजू आसा, फॉरेस्टान तांकां FRCच्या अंडर थोड्या 1000 स्क्वेअर मिटर, 500 स्क्वेअर मिटर अशें केल्लें आसा. आनी तो कायदो आतां इतलो खिचडी जाला की त्या कायद्यान आतां दिवचें काय सोडचें अशी परिस्थिती तयार जाला आनी आजून तांकां तें रायटूय मेळूना. आनी हो कायदो इतलो बॅकफायर जाला. केपें तालुक्यांतलो जो पाडी पंचायत आसा, ह्या पाडी पंचायतीन तर गव्हर्मेंटाक लेटर केलें की बाबा हो जो फॉरेस्ट रायट एक्ट आसा तो आमकां नाकाच, आमगे पयलीं आसा तशेंच आमी खाता म्हणून. म्हणजे गव्हर्मेंट आसा तें ट्रायबलाच्या बाबतीन अजिबात स्टडी करना.
अजिबात म्हणटा ते कांयच करिना, तांकां कांयच पडोनूच गेल्लें ना. दुसरी गजाल म्हळ्यार गोंयाक आतां ट्रायबलांचेर फक्त स्टडी करपा म्हणून एक TRI म्हणजे ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट जाला. तातूंतल्यान आजुनूय ज्या तरेन जो जम बसून अभ्यास जावपाक जाय तशा तरेचो तो जम आनी स्टडी जी आसा तो प्रोसेस मुखार वचना. ही सामकी खंत आनी ती बेगिनान बेगीन जावची म्हणूनच हांवें तें ट्रायबल डिपार्टमेंटाक डॉक्युमेंटेशन करचें, सुरवात करचें आनी कशें कशें करचें जें हांव वेगवेगळ्या राज्यांतल्या TRI कडेन म्युझियमा कडेन संबंदीत जालो उपरांत जी म्हाका नॉलेज आयली, फॉरेनाक गेलो उपरांत जी म्हाका नॉलेज आयली त्या बेजाचेर हांवें तें तांकां मेमोरेंडम दिल्लें आसा. एकूच प्रश्न लास्ट. हे आतां दोंगर आसा ते एसटी समाजान सांबाळून दवरले. हांकां भायर काड हे दोंगर काबार करपाचें षडयंत्र काय कशें दवरपाचें षडयंत्र अशें दिसता तुमकां? आतां दोन गजाली आसा. ही गजाल जर अभ्यासपूर्ण करून सिस्टमॅटिकली त्या लोकांचे कल्चर आनी त्या लोकांचे जिवनमान रेस्पेद सांबाळून जर अभ्यासपूर्ण केलें जाल्यार बरी गजाल जावंक शकता. पूण सद्याक जें सिच्युएशन चल्लां तें सिच्युएशन जर पळयलें जाल्यार ह्या ट्रायबल लोकांक भायर काडून त्यो जमनी ज्यो आसा ते दोंगर जे आसा फॉरेस्ट, रिजर्व फॉरेस्ट, रिसर्च फॉरेस्ट आनी कसलें रान वायल्ड लायफ सँच्युरी म्हणून प्रोटेक्ट करतले. बरोबर, प्रोटेक्ट करपा जाय आनी तें आमचे खातीर फ्युचरा खातीर आसा. पूण जे फॉरेस्टाचे जमनी आशिल्ले, जे रान आशिल्ले जमनी आशिल्ले, तुमी सगळे काडून ते मायनींग आनी नाका त्या प्रोजेक्टाक नाका थिंगा फालतू कामाक दिता आनी थंयसर जेन्ना कमी जालें म्हणून मागीर जे ट्रायबलां कडेन जे रायट आशिल्ले त्यो थंयसरल्यान भरगडून व्हरता. म्हणजे हेजो ताळमेळ अजिबात जुळना. आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें एक अशें जालें, ट्रायबलां कडल्यान जमनी काडून घेवप, वायल्ड लायफ करप आनी वायल्ड लायफ आशिल्लें दुसरे वाटेन हळू काडून दुसरी कोणा कंपनीक दिवप, एक गजाल. दुसरी गजाल, रान सांबाळपाक जाय, रान वाडपाक जाय म्हणून जेन्ना जेन्ना जून म्हयनो येता त्या वेळाचेर नवे नवे रानाची लागवड करप आनी लागवड करता आसतना कितें जाता, प्लॅन जागना. खोतीगांवां तर काणकोणां तर मोकळी जागो ना. जें खरें नॅचरल रान आसा, नैसर्गीक रान आसा तें सगळें मारून काबार करता आनी तें काबार करता आनी थंयसर मागीर नवीं झाडां लायता आनी ती नवीन लायली ती अजिबात जायना आनी पयलींची आशिल्ली मेली. म्हणटरीक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जो पयसो खर्च करता नवीन झाडां लावपा म्हणून तेवूय ते काबार करून उडयता. म्हणजे नवें कांय जायना आनी आशिल्लेंय काबार. आनी अशा तरेचें धोरण जर चलयलें जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट रानाचो अजिबात डेव्हलपमेंट करूंक शकना. कारण आयज गांवांनी वाघ येता कुत्र्यां व्हरता, खंयच्या बैलां व्हरता, माजरां व्हरता, हे सुद्दां घटना ताका रिस्पॉन्सिबल तेच. अशें जेन्ना रान निवळ करता, भेकरो आसा, गवरेडो आसा किंवा बाकीचे आनी खंयचे सोंसो आसा, ती बारीक बारीक झाडां झुडपां आसा पळय ते खावन दीस काडपाचें आनी ताका कोण खावपाचो, वाघ खावपाचो. आतां रान निवळ केलें की हे गवरेडो, भेकरो, मेरू आसा तांकां खावपाक अन्न ना म्हणटकीर ते थंयसरल्यान गेले आनी थंयसर जे लागीं वाघ आशिल्ले ते मागीर गांवां येता. म्हणजे सगळे प्रॉब्लेम करपाचें काम आनी कारस्थान जें आसा तें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करता. विचारलें जाल्यार अनवॉन्टेड म्हणटा, पूण तांकां अजिबात प्रॅक्टिकल स्टडी म्हणटा ती अजिबात ना. देखून फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करता तें कंप्लिटली चुकीचें आसा. फर्स्ट वन तेंच्यांनी अभ्यास करपाक जाय. अभ्यास केल्या शिवाय अजिबात स्टेप घेवपाक जायना. म्हणजे सांगपाचें म्हणल्यार बाप्पा येना आनी पुडवे ना. सारकें. हे आशिल्ले आमगेले देविदास बाब तुमी चडांत चड वेळ कारण तुमी बिजी उरता आमकां खबर आसा. चडांत चड आमगे आमंत्रणाक तुमी मान दिवन हांगा आयिल्ले आसात. देव बरें करूं. तुमकांय बी देव बरें करूं.